A bison that accidentally fell into septic tank at Kone Priol was successfully rescued after forest department officials were alerted. The animal, which was trapped inside the tank, was safely brought out by the rescue team, avoiding a potential tragedy. सर हो कितें इन्सिडंट घडलो सारको एक सकाळी 8 न्ही आमकां पणजे आमचे कॉल सेंटर आहा हय तातूंतल्यान आमकां कॉल आयलो की कोणे प्रियोड एक सेप्टीक टँकान दवो पडला म्हणून. सो अकॉर्डिंगली आमी इमिजिएटली टीम धाडली आनी हांगा पळयलें जाल्यार हे कुळागर हे संजय प्रभू नांवाच्या मनशाचे तातूंत एक सेप्टीक टँक आहा आनी ताजेर खडप्पा आसले. सो तो चलतना ते क्रॅक जाले आनी तो टाकयेन पडलो. सो तो टाकयेन आडकोन रावलो. तो गवो सामको मेल जायंट आहा. सो इमिजिएटली आमची टीम एक्शनींग रावली आनी सोमते एक्शन स्टार्ट केली आनी जेन्ना ताका रेस्क्यू करच्या टायमार ताणें फोर्स मारलो आनी जंप मारून तो धांवलो. सो टाकी ल्हान असल्या कारणान ताका सपोर्ट मेळ्ळो वयर चडपाक. सो अकॉर्डिंगली तो वयर चडून सेफ जाग्यार धांवलो. कितल्या वर्साचो आसतलो अदमास सर एक 3 वर्साचो असो अदमास आहा. ओके ज्या पद्दतीन तो आतां एग्रेसीव जावन धांवलो तो कोणाक काय प्रॉब्लेम बी काय जावपा ना ना नॉर्मली गवे हे आसता शाय एनिमल ते नॉक्टर्नल म्हणजे रातचेच ते भायर सरता ओके. आनी आतां कशें दीस जाला आनी लोकांक बी पळोवन मातशें ते आबूज जाता कित्याक ते रानांतले वायल्ड एनिमल. सो पब्लिकाक लागून मातसो तो हे जालो पण तशें नॉर्मली अटॅक बी तशें करना. तो सेफली धांवलो. आतां लोक हांगा सामकार खूब आसले पण तेणे टर्न मारलो यू टर्न मारलो आनी फाटल्या वटेन धांवलो तो ज्या जाग्यार सेफ आहा कोण पब्लीक ना त्या वटेन. सो आमी पळयता सर कुट्टी वाठारांनूय बी आमी पयर एक न्यूज केल्ली कुट्टी वाठारांनूय बी दोग चौग जाण गोवे जे आसा हे रस्त्यार आशिल्ले. सो हेंच्या खातीर कितें वेगळे तरेचो बंदोबस्त बी करपाक एक्चुअली आमी कितें करता आमची टीम रेडीच आसता. रेस्क्यू व्हॅन आसा आनी आमी रेग्युलर पेट्रोलिंग करता. आतां जालां कितें फोंडा वाठार आहा तेच्या सरभोंवतणी सगळे दोंगर आहा आनी ते दोंगराक कशें जाता आतां उदकाचो आनी आतां काजूचो सिजन. सो काजींनी बी लोक गेल्ल्या कारणान ते डिस्टर्ब जावन सकयल धांवता आनी सकयल देंवल्ले कडेन ते कुळागरान बी उदक बी मेळटा तांकां इजी. सो ते कुळागरान वता किंवा रस्त्यार भोंवता. सो आमी कितें कॉल येतकीर इमिजिएट तांकां ड्रायव्ह करता थंयच्यान. ओके आणि जाता तितले आमी म्हणजे आमी फाटीं एक इन्सिडंट जाल्लो अशें की एक बायल मनीस हे जाल्ली त्या इन्सिडंटान सांपडली. सो आमी इमिजिएट थंय ट्रेंच मारले आनी ते कॉम्पेन्सेशन कितें आहा ते इमिजिएट त्या फॅमिलीक पे केले. ओके तुमचें नांव कितें सर म्हजें नांव दीपक तांडेल. हांव रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर पोंडा. ओके थँक्यू. ह्या वार्डाचे पंच मेंबर कितें इन्सिडंट घडलो हांगासर कितल्यांक कळ्ळें आज सकाळी 8 सुमार म्हणजे सकाळी राती मे बी जावं सकाळी जावंक शकता पण आमकां जेन्ना हांगा सकाळी 8 सुमार कळ्ळें तेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक हांगा संजू प्रभू म्हणून त्यांच्या कुळागरान हांगा तो आज त्यांच्या सेप्टीक टँकान पडलेलो मेळ्ळो आमकां सकाळी ते कुळागरान येयले तेन्ना आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कळयलें. तेन्ना ते तेंची टीम घेवन हांगा येयले आनी आमचे गांवचे सगळ्या लोकांनी बी आमकां म्हणजे सपोर्ट केलो म्हणजे सगळ्यांक अवेअर केलें तेंच्यांनी कितें हांगा गोवो पडलेलो आसा तेन्ना सगळ्यांनी काळजी घेवची अशी म्हणून. आनी ते डिपार्टमेंट येतकीर हांगा तेंच्यांनी आपले प्रयत्न केले पुरेपूर प्रयत्न करून ताका आतां वयर काडलो आनी तो आतां भायर सरून गेल्लो आसा. तेन्ना अशे खूब कडेन अशे प्रसंग घडटा तेन्ना आमकां चडशे करून आमचे कोने सायडीन येतना खूब लोकांक दिसलेले आसा तशे वयल्यान दोंगरा वयल्यान धांवन येतात ते. तेन्ना आमी पंचायतीच्या वतीन हांव प्रयत्न करतलें की आमी कितें एक बोर्ड बी लावन थंय तांकां लोकांक इंटिमेट करपा खातीर कितें केअर घेवन तेंच्यांनी आपली फुडें प्रवास करचो अशें म्हणून. आनी हांव सगळ्यांक हांगा आमचे सगळे ऑफिसर्स ते डिपार्टमेंटाचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा की रायट टायमार ते येवन आमकां हांगा सेवा दिली आनी आमच्या लोकांक सेफ केले. आनी आमच्या मिडियाकूय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा स्पेशली न्यूज डेली तांकांय बी हांव तेंच्यांनी आमकां मदत केल्ले बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. येस ओके.